हो प्रश्न आसा तो काळजातलो प्रश्न खरे म्हणजे एज ए एमएलए ऑफ मडकय लोकांचो मनीस आशिल्ल्या कारणान हो बॉयकॉट करपाची आवश्यकता सुद्दां आम्ही मनांत हाडूंक नाशिल्ली. जेन्ना बीएससी मिटींग जाली तेन्ना आमी अशें ठरयलें की एका दिसाचें जें पयलीं आमी जें ऑल पार्टी मिटींग जाली तातूंत एका दिसाचें अधिवेशन करुया आनी सगळें एग्री जालें आनी जें डिमांड आसा तें डिमांड डायरेक्ट आमी घेवन ये असो हे जालो. आनी जी जशें पयलीं 50% आमी पास केल्लें तशें पयलें 30% पास करचें आनी जानेवारी डिमांडा खातीर फूल फ्लॅज बट 25-23 दिसांची एसेंब्ली दवरली अशें आमचें डिस्कशन आमी केलें. आनी त्या नंतर मुख्यमंत्र्यान हे सगळे वेगळे तरेन आमच्या निदर्शनाक हाडले. बीएससी मिटींग जाली तेन्ना प्रामुख्यान हे सगळे डिमांड आयले नंतर माननीय आमचो जो ऑफिशियल लिडर आसा ताणें आपले तरेन आपले पार्टी तरेन एक लॅटर दिलें. पूण त्याच बरोबर बीएससी मिटींग चालू आसतना हांवें खुद्द 3 डिमांड तांचे कडेन केले. एक कॉलिंग अटेंशन हाडचे 3 विशयांचे किंवां हाफ एन अवर कमीत कमी डिस्कशन करचे आनी ते विशय अशे आशिल्ले COVID-19 दुसरो एनवायरमेंट तुमकां खबर आसा कितलीशीं झाडां कितलेशें हे रस्त्याक रेल्वे लायन अभयारण्याक मोडून उडयता कापून उडयता आनी त्या खातीर हो घरो वता. 2 आनी 3 महत्वाचो आमचो जो फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा पळय गोंयचो ताचेर हाफ एन अवर डिस्कशन तो म्हजो विशय नाकारलो गेलो हो पयली बाजू जाली. दुसरो विशय जेन्ना आमचो विधानसभेंत आयलो जेन्ना विधानसभा चालू जाली हांव सदांच ऑनलायन एज्युकेशनाचेर उलयतालो आनी बरोबर देवान तो पयलोच प्रश्न म्हजो सगळे प्रश्न म्हगेले जे आशिल्ले तितले तांणी आन्सर दिवशिल्ल्या कारणान तांणीच ते पोस्टपोन केले. हांवें सुद्दां ते दोनूय प्रश्न म्हगेले आनी एकूच प्रश्न म्हाका उरलो आनी तो ऑनलायन एज्युकेशनान त्या ऑनलायन एज्युकेशनाचे मुख्यमंत्र्यान कितें आन्सर दिलें हें सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा. सगळ्यांत म्हत्वाची हांगा गोश्ट अशी की जेन्ना येदें व्हडलें 21,000 कोटीचें बजेट मांडटा ताचेर डिस्कशन जावपाक जाय. कित्याक डिस्कशन जावपाक खरेंच हें 21,000 कोटीचें बजेट आसा काय कितें. आतां हांव तुमकां 2019-20 18,000 कोटीचें जेन्ना बजेट मांडिल्लें 18 काय 19 ताचें जें इम्प्लिमेंटेशन बजेट केलें पळय 18-19 इट वील बी सरप्रायज नॉट इवन 40% ऑफ द बजेट इज युटिलायज. 19-20 ज्या वेळार ते काम करूंक शकता आशिल्ले आतां हें तांणी कशें केलें आनी अशें आसतना परत 21,000 म्हणजे ते 18,000 जाग्यार तांणी फक्त 9,000 काय 10,000 बजेट इम्प्लिमेंट केलें March 2020 पर्यंत. आतां March 2020 जेन्ना तांणी नवी विधानसभा जाली आमची आनी नवें फायनान्शियल इयर चालू जालें तेन्ना 21,000 कोटीचो नवो आराखडो तयार केलो आनी तांणी मांडून पास करून घेतलो आनी 50% ऑफ द बजेट तांणी युटिलायज करचें म्हणून एसेंब्लीन पास केलें. आतां जेन्ना 50% ऑफ द बजेट इज टू बी युटिलायज बाय एंड ऑफ दीस मंथ जुलय तुमी तें केलें तुमचे कडेन फक्त सॅलरी सुद्दां दिवपाक पयशे नाशिल्ले म्हणजे इवन 25% आमी जशें म्हणटा बजेटींतल्या 25% इज ऑलवेज कॅप एनीथींग म्हणजे कन्स्ट्रक्शन आसलें की 25% जे पयलो हें आसा तो लेबर पेमेंट म्हूण आसा. सो बजेटांतले जेन्ना 20,000 कोटीचे तुमी बजेट करता तेन्ना सादारण 5,000 कोटी 25% धरले जाल्यार ते फक्त सॅलरी आनी पेमेंट आसता. हो सुद्दां पेमेंट दिवपाक कारण तुमी कॉन्ट्रेक्ट लेबरांक पेमेंट दिवना खुद्द प्रायमरी टिचर्सांक मोठो बोवाळ जालो पेमेंट दिवपाक एडेड स्कुलांत तुमी पेमेंट दिवना मेंटेनन्स जो ग्रेड आसता इस्कॉलाचो तो गेले 1 वर्स तुमी इस्कॉलांत पे करना
आणि अशा वेळार म्हज्या सारको मनीस जो फायनान्शियल हे मागता ऑस्टेरिटी मेजर तो मनीस तुमच्या ह्या बजेट पास करपाक कशें बसतलो. आज आमचेर टिका केली की डेप्युटी सीएम आशिल्ले मुख्यमंत्री आशिल्ले आणि गुंडगिरी आम्ही गुंडगिरी करना. आम्ही जे विषय तीन आमकां मांडपाक जाय आशिल्ले ते मांडपाक दिवना म्हणून हे डिसिजन आमकां दिवचे म्हणले. म्हजे सारक्याक हांव बाकीचे कित्याक पायतले म्हजे सारक्याक जर विसरशी तर हे तीन विशय म्हजे आशिल्ले. म्हजो एक पयलो विशय आशिल्लो कोवीड, दुसरो आशिल्लो फायनान्स आनी तिसरो एनवायरमेंट. हे जर आमकां डिस्कशन करता म्हणून जर परमिशन दिलें किंवां आमी हाफ एन अवर असेंब्ली कितल्याक सोंपली अडेजान हेच्या पयली असेंब्ली कितले पर्यंत जाल्या 12-1 पर्यंत सुद्दां जाल्या रातची दनपारच्या अडेजान असेंब्ली सोंपली. जर आमचे हे तिनूय विशय जर तुमी डिस्कशनाक घेवन बशिल्ले जाल्यार एक एक तास तातूंत जाला तीन तास म्हणजे कितले अडेज आनी तीन 5:30 तुमच्यांनी जाय जाल्यार 2-2 तास करून 8:30 पर्यंत सुद्दां एका दिसाचे असेंब्ली करपाक जाता. ती सुद्दां तुमी केन्ना आणि त्या खातीर तो निशेध व्यक्त करून हांव म्हजे ताणी अशी म्हाका ताणी भायरूय घालूं ना पूण हांव जो केलो तो तांचो निशेध व्यक्त करून म्हाका उलोवपाक मेळूं ना त्या दिसा. कारण म्हाका उलोवपाक जालें ना कारण उलोवंक शकत आशिल्लो कारण जो बिजनेस प्रोसिजर तांणी दिल्लो तो सबंद जे डिमांड आशिल्ले तेचेर डिमांडाचेर सुद्दां कितें जाणा डिस्कशन एन्ड पासींग म्हणून जाणा डिस्कशन थंय जाणा. आमकां जे हे दिता आमचो जो बिजनेस पेपर दिता ताचेर सरळ बरयलें बिजनेस फॉर डिस्कशन इन पासिंग द डिमांड डिमांड नंबर डिमांड नंबर कितलो ते सुद्दां घालना. हाजेर ह्या खातीरूच म्हजे सारको मनीस जेन्ना थंय बसता तेन्ना ताका ह्यो गोश्टी डिस्कस करपाक जाय. हांव काही जे माजी आमदारान जे आमचेर आरोप केल्या ताचो कडक शब्दान निशेध व्यक्त करता. तांणी पयली शिकचे 2019-20 30% जे प्लेयर आसा म्हजे कडेन पळय हें आसा तुमी जाय जाल्यार हें मारा फोटो मारा कोणाकूय जाय जाल्यार ह्यातूच पळया रेवेन्यू आनी कॅपिटलांत कितें फक्त रेवेन्यूच खर्च दिसता तुमकां रेवेन्यूच जो खर्च दिसता तो फक्त 30-40% दिसता. कॅपिटलां म्हणजे कितें मेजर वर्क कॅपिटलांत जो खर्च आसा तो नॉट इवन 10% 2019-20 म्हणजे 10-15% सुद्दां बजेट वापरनासतना तुमी परत 21,000 कोटीचें बजेट मांडटा आनी त्या बजेटाक पास करपा खातीर आमी पास कित्याक करपाचें जे पयशे तुमचे कडेन नात ते पास करपा खातीर हो म्हजो प्रश्न. आनी त्या खातीरूच निशेध म्हणून हांव स्वता थंयच्यान भायर सरलो कारण हे जर आमकां डिस्कशनाक पयलीं घेतिल्ले आसात एसएस कॉलिंग अटेंडन ऑर हाफ एन अवर डिस्कशन किंवां स्पेशल डिस्कशन म्हणून आमकां तीन विशेष तरेन हे दिवपाक मेळटाले ते न दिल्ल्या कारणान हांव आमचो म्हाका दिसलें आमचो हो अनादार आसा की गेली 20-25 वर्सां हांव विधानसभेंत आसा आनी अशा तरेन एका दिसान खंयच्याच म्हाका दिसता इतले डिमांड पास करना खंयच्याच असेंब्लीन हांव वाचून तरी जालेंच ना. ताच्या पयलींचो इतिहास हांवें काडलो गोवा दमण एंड दीव युनियन टॅरिटरी आसतनाय हांवें इतिहास काडलो आनी हें आन्सर म्हाका विधानसभेंतल्यानूच मेळना. आनी हे जे कोण म्हाजे आमदार वा कुंकळकार आनी ताचे बरोबर बसून जे कितें उलयल्या तांचो हांव कडक शब्दान निशेध व्यक्त करता. तांणी हें शिकचे पयलीं अशी कुंकळकार बरो शिकता पूण तो ह्या फावटी शिकरसना थंय बशिल्ल्यान आमची नांवां जी न्हेतली गुंडगिरी आनी हें आमी केन्नाच गुंडगिरी खंयच करूं ना. आज बसून म्हणजे मतदारसंघांत सुद्दां गुंडगिरी ना एक भावनीक प्रेम म्हणजे घरां घरांत लोकां कडेन आसा आनी तेंच प्रेम जपणूक करून आज बसून हांव निवडणूक लढयतां हें नोंद तांणी घेवची अशें मागतां आनी परत एकदां तांचो हांव कडक शब्दान निशेध करतां.